शांतादुर्गा फातर्पेकान्नीची जात्रा गोंयभर फामाद. हे जात्रेक भाविकांची गर्दी जाता. अंदू ही जात्रा 11 जानेवारी सावन सुरू जातली. लोकांक 4 दीस धार्मीक आनी सांस्कृतीक कार्यावळींचो आस्वाद घेवपाक मेळटलो. पळयात. शांतादुर्गा फातर्पेकान्नीची जात्रा 11 जानेवारी 2024 पासून स्टार्ट जाता. हो 15 जानेवारी सकाळी महारथ ओडल्या नंतर तेजी सांगता जाता. 11 जानेवारी सकाळी महाअभिषेक मंजुघोषाचो, रात्री 10 वाजता शिबिकोत्सव, देवीची चांदी रथातून भव्य मिरवणूक, आतिषबाजी, आरती, प्रसाद व नंतर एक कोंकणी नाटक आसतलें. 12 तारखेर सकाळी सप्तकोटेश्वर देवाचो महाअभिषेक, रात्री 10 वाजता शिबिकोत्सव, देवीची मयूर रथातून भव्य मिरवणूक, आतिषबाजी, आरती, प्रसाद व नंतर एक जादूचो प्रोग्राम आसतलो. 13 तारखेर सकाळी सातेरी देवीचो महाअभिषेक, रात्री 10 वाजता शिबिकोत्सव, नंतर सूर्यरथातून देवीची भव्य मिरवणूक, आतिषबाजी, आरती, प्रसाद व नंतर एक कोंकणी नाटक आसतलें. 14 तारखेर सकाळी श्री शांतादुर्गा फातर्पेकान्नीचो महाअभिषेक, रात्री 10 वाजता स्टार मेलोडीज यांचो एक ऑर्केस्ट्रा आसतलो आनी 15 तारखेर सकाळी 6 वरांचेर महारथ, देवीची महारथातून मिरवणूक आसतली. आतिषबाजी, आरती, प्रसाद हो जात्रेची सांगता जातली. असो हो 4 दीस आमचो जात्रे उत्सवाचो कार्यक्रम आसतलो. देवालयाची surrounding area CCTV camera under आसा. पार्किंगची वेवस्था केल्ली आसा. पोलीस बंदोबस्त 24 अवर्स आसतलो. भाविकांक दनपारां, रातची जेवणाची सोय केल्ली आसा. 16, 16, 17, 18, 19 देवीक अर्पण केल्ल्या वस्तूचें ऑक्शन आसतलें. भाविकांनी आमची जात्रेक सहकुटुंबा सह मोठ्या प्रमाणात येवचें आनी आमचो महानिवेद्याचो आस्वाद घेवचो. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, समृता खणगांवकर आनी निखिल जल्मी.